नाव प्रकाश विठ्ठल विरणेकर, हा बेळगाव उरता. ॲड्रेस अंबिका बिल्डिंग 8 क्रॉस डॉक्टर राधाकृष्ण मार्ग, हिंदवाडी. एज 74. तुमका किती प्रॉब्लेम आशिल्ले? शुगराचे आशिल्ले आनी शुगर जाल्यानंतर BP जाली. किती वर्सांचे आसा? जवळ-जवळ 14-15 वर्स जाली. नंतर तुम्ही कोणाक भेटले? डॉक्टराक भेटलो. डॉक्टरान औषध हे BPचे आनी शुगराचे गुळी दिते उरले. त्यानंतर श्रीकांत विरणेकर मेळ्ळो आनी तेणें सांगलें आपल्याला यश आसा आट्याचे बद्दल, चपाती आटो हे घेवन पळय म्हूण सांगतलेक हांवें ते गेले. 9 म्हयने जाले आतां. सुरू केले. 9 म्हयन्या भितर आतां गेल्ल्या म्हयन्यांतल्यान हांवें शुगराचे गुळे आनी BP गुळी बंद केले. त्या नंतर हां नॉर्मल आसा. कंप्लीट सोडून दिले. एक्सरसाइज वेटींग बी करता. बरें आसा. हय हय हय. आनी कंटिन्यू करता.